एमर्जन्सी लायली हेजो गोंया भितर सुद्दां आमी पयलो तेन्नाचे आमचे लिडर्स दादा आर्वेकर बटले म्हाजो काका महादेव आमोणकर दिगंबर आमोणकर हेंच्यांनी सगळ्यांनी हेच्या भितर तेंचो योगदान आसलो तेंचेर सुद्दां खुबशे अत्याचार जाले तांकां जेलीन भितर घातले अशें आमी तेन्नाच्या भुरगेपणांसून पळयत येयलेले आसा. सो आयज जेन्ना 51 इयर्स ताका कंप्लीट जाल्ले आसा ते उगडासान आयज आमी हांगा जे एक्झिबिशन लायलेले आसा जे एमर्जन्सीच्या भितर बाबतींत कितें जालें ते आमी पळयलेले आसा आनी तेजे लागून आयज हो कार्यक्रम एमर्जन्सीचो सेलिब्रेट केलो आसा आनी जो बारीक लोकां कडेन जे तळ्या गांवां पर्यंत पावूंक जाय जे आमचे कार्यकर्ते हे सगळो प्रोग्राम जो आसा एमर्जन्सीचो उगडास करून दिवपाक लागून हे आमी इनिशिएटीव घेतलेले आसा. एक फंक्शन आशिल्लें त्या फंक्शना थ्रू काँग्रेसीन जे 1975 एमर्जन्सी लावन म्हणजे आमी ताका इंदिरा एमर्जन्सी म्हणटा एमर्जन्सी लावप खुबशे हे आसता पूण एमर्जन्सी लावन लोकांक सतोवप म्हणजे ऑपोजिशन लिडर्स धरा प्रेस धरा तुम्ही लिगल फ्रेटर्निटी धरा भुरग्यांक सगळ्यांक मेळटा तांकां तांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न हो तेन्ना जाल्लो आनी त्या खातीर आज आयच्या तारखेन हें कित्याक म्हत्व आसा की आज तुमी पळोवपाक गेल्यार आज खऱ्या अर्थान डेमोक्रेसी आज कोणूय खंय कितेंय उलोवपाक शकता ताजेर कोणाचीच बंदी ना पूण तो एक काळ आशिल्लो जेन्ना डेमोक्रेसीची खऱ्या अर्थान हत्या जाल्ली. आज राहुल गांधी आपल्या हातान संविधान घेवन सगळ्या कडेन संविधानाचो खून जालो म्हणटात. राहुल गांधीक आमी सगळ्यांनी विचारपाची गरज आसा तुज्या आज्जेन जेन्ना एमर्जन्सी लायली ते खंयच्या कारणा खातीर लायिल्ली काय म्हणजे आपल्या स्वताचो हेतू म्हणजे आपूण प्रायम मिनिस्टर उरची म्हणून आनी अलाहाबाद हायकोर्टाची ऑर्डर डिफाय करपा खातीर म्हणजे आपुणूच उरची प्रायम मिनिस्टर म्हणून संविधान बदलून म्हणजे एका रातोरात आनी आयतारा राष्ट्रपती भवन उगडे दवरून कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्सांची मान्यता नासतना एका पेनाच्या स्ट्रोकान म्हणजे म्हाका दिसता खंय तरी संविधानाचो खऱ्या अर्थान हत्या 1975 जाल्ली आनी हे जनते मुखार हाडप हे खूब गरजेचें आसा कित्याक आयचे हे काँग्रेसचे लिडर जे आसा ज्या संविधानाची हत्या म्हणटात हे सगळे लिडरांक म्हजो क्वेश्चन आसा 1975 जाल्ले एमर्जन्सी हाजेर तुमी कित्याक उलयनात काय म्हणून आज जेन्ना सगळ्यांक उलोवपाचो फ्रिडम आसा आमी पळयता कितलेशे प्रोटेस्ट जाता गोंयांत तुमी पळय कितले कोणाक आमी हाडयल्या कोणाकूच हाडूना तो एक डेमोक्रेटीक रायट आसा आनी ती ते एक्सरसायज करता. म्हाका दिसता नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या इतल्या काळा भितर आनी हाज्या पयलीं भारतीय जनता पार्टीची केन्ना सरकार आशिल्ली तेन्ना संविधानाक म्हणजे सगळ्यांत श्रेष्ठ धरून ताज्या अंतर्गत आमी काम केल्लें आसा आनी त्या खातीर आमचे आज सगळ्या कार्यकर्त्यां पर्यंत आनी जनरल पब्लीक जी आयिल्ली आज तांचे पसून मनोगत आज तांणी व्यक्त केलें जे 75 जे सरकारची नेवीन सर्व करताले थोडे पब्लीक सर्वंट जे आशिल्ले तांणी आपली हॉरर म्हणजे कशे रितीन आमी तेन्ना रावताले ते ताणें व्यतीत केलें आनी ते आयकून पसून आमकां आज काटो येता पूण त्या काळार कितें जाल्लें आसतलें हें आमी समजूंक शकता आनी त्या खातीर हो आमी दीस संविधान हत्या दिवस म्हणून आमी हे करता. आणीबाणीच्या काळात एकूण म्हाका 7,000 जर्नलिस्टांक जेल केल्ले फ्रीडम ऑफ प्रेस तांचे मॉनिटरींग जावपाक लागिल्ले जंय जंय प्रेस जाताले तांचे बद्दल इंदिरा गांधीचे बद्दल जे जे रॉंग उलयताले जे जे रॉंग बरयताले तांकां तांचे पावर कट्स जाताले कंटिन्यू जो जो एरिया मिडिया हाऊसेस आशिल्ले जंय जंय जाताले ते पावर कट्स जावप तांकां इवन म्हाका दिसता तांकां बातमी सुद्दां ती कळ्या रेडिओचेर कळ्या जी रातची आणीबाणी इम्पोज जाल्या ती बातमी सुद्दां लोकांक रेडिओचेर कळ्या कित्याक तांणी रातचो पावर कट केलो 7,000 जर्नलिस्ट वर अरेस्टेड लिगल फ्रेटर्निटी वॉज अफेक्टेड मागीर आमचे लोकांक मास स्टेरिलायझेशन्स मागीर जाली पॉप्युलेशन कंट्रोलाच्या नांवान ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता ज्यो आमी केन्नाच आयकुना म्हणजे जो भुरगो आतां ह्या काळान जल्माक आयला त्या भुरग्याक अशें कितें जाल्लें आमच्या देशान तो फक्त बरें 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 ते पळयत आसा मोदीच्या अंडर सो हे अशेंय आमचो एक डार्क पास्ट ह्या काँग्रेसीन आमकां दिल्लो हे जेन्ना ताका कळटलें तेन्नाच ताका खंय तरी ती पोटांतल्यान तिडक घेवन की असल्या लोकांनी आमचें राज्य केलें असल्या लोकांक आमच्या देशाक फाटीं दवरलें म्हणजे आज इतलीं वर्सां जावन आतां देश खंय तरी सुपर पावराच्या हाजेर आमकां व्हरतात सो म्हाका दिसता
सगळे कळपा खातीर असली प्रदर्शनां असले जे ऑब्जर्व फक्त भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता एकूच अशी पार्टी आसा जे आमचे जे लिडर्स आसा ज्या लिडर्सांनी खरें कितें केलां तांकां याद करून तांचे जे ज्यो गोश्टी आसा त्यो प्रत्येक वर्सान आमी करता. एक रेपिटेटिव्ह जरी असले तरी ते रेपिटेशनानूच खंय तरी लोकांच्या मनात ते घर करून रावता. म्हणून हो प्रत्येक एन्युअल आमचो हो एक इव्हेंट आसा जो आमी लोकां मदीं जागृताय हाडपाक